देव बरो दीस दिवन कांसो मेजतांक कोणी मनशान देवाक पळोवंक ना, देवाक अनुभव करूंक ना, पूण शिसांनी देवाक पळयलो आनी अनुभवूय केलो. कित्याक मनशा रुपी देव शब्द जावन आसलो, देव मनीस जालो आनी तांच्या मदगांत जियेता. आनी तें तांकां समजोवंक, ताचो मोग तांकां दाखोवंक, देव कोण जावन आसा, देवान कितें केलां तें सगळें तांकां सारक्या रितीन समजोवंक थंयसर मसव्यार थंयसर तें सोडून वता आसतना जेजू क्रिस्त बांद्याच्या 3 वरार त्या उदका वयर चलून तांच्या लागीं येता. पूण तवळ तांकां भें दिसता. ते पळयतात आनी मेल्लें थंयसर म्हणून ते भियेतात, भियान घाबरतात, थंयसर आकांतात. पूण केदाळा थंयसर जेजूची वळख तांकां कळटा. थंय जेजू म्हणटा, भिये नाकात, धैर्य घेया, हांवूच तो म्हणून तांकां धैर्य दिता आनी तांणी ताका मासव्यार घेतात आनी मसवो थंयसर तडीक घेवन पावचें आमी पळयता. आज भाव भयणीनो, जेजू क्रिस्ताची वळख मात्र आमकां संपूर्ण सताक व्हरून पावयता, सस्नीक जिविताक व्हरून पावयता. पूण हांगासर पळयल्यार भिरांत शिसां थंय आसलीं. जेजूची वळख तांकां जावंक नातली. जेजू देव म्हणून तांकां मानून घेवंक भोव कश्ट मारताले. 5,000 लोकांक जेवण वाडटानाय तांकां तें समजुना. आतां जेजू क्रिस्त उदकाचेर चलता आसतना उदकाचेर कोणायकी चलोवंक जायना तसल्या एका परिस्थितींत ते भियाक वळख जातात. वय भाव भयणीनो, मोग आसले कडेन भिरांत ना, संपूर्ण मोग भें धांवडायता. वय भाव भयणीनो, मोग आसले कडेन भें ना. शीस केदाळा जेजूक वळखतात, जेजू क्रिस्ताचें मरण थंयसर पुनर्जिवनपण आनी तो पवित्रत्व तांचे थंय येताना तांचे थंय तांच्या काळजांत तो मोग ओतून येता आनी तो मोग तांकां संपूर्ण सताक व्हरून पावयता. तांच्या भितर आसलें भें संपूर्ण रितीन भायर येवचें आमी पळयता आनी वर्त्या धैर्यान ते खंयसर खावचे लेगीत, खंय भिये लेगीत थंयसर सुवार्ता परगट करूंक तांकां साध्य जालें. कित्या पासत? कित्याक म्हळ्यार जेजू क्रिस्ताक संपूर्ण रितीन तांच्या भितर तांणी घेवंक साध्य जालें. ह्या वाचपांत मासव्यार मात्र तांणी घेतिल्लें, पूण केदाळा जेजू क्रिस्ताचें मरण पुनर्जिवनपण तांणी अनुभव केलें, ताचे थंय भावार्थ दवरलो तांच्या भितर. तांची कूड देवाचें मंदीर जालें, जेजूचो आत्मो तांचे भितर तांकां अनुभव करूंक साध्य जालें आनी ती सोडवून तांकां तें भें तांचे तावन भायर गेलें, मोग तांचे थंय संपूर्ण रितीन थंयसर अनुभव करूंक साध्य जालें. आज भाव भयणीनो, आमकांय जेजूचो अनुभव जायचे जाल्यार, मोगाचो अनुभव जायचे जाल्यार पयलें जेजू क्रिस्ताचें मरण आनी पुनर्जिवनपण हांवें भावार्थ दवरून थंयसर तो मोग आमच्या काळजांत वचचा. त्या पवित्र आत्म्याक स्विकार करता आसतना आमचें तें आसलें भिरांत भें सगळें भायर वचूंक साध्य आसा. कित्याक देवाच्या उतार जीव जावन आसा आनी तो जेजू क्रिस्तस आमकां त्या भियांतावन भायर हाडटा भाव भयणीनो. कित्याक मोग सगळें भायर हाडटा, भें सगळें आमचें पयस करता, भिरांत भायर धांवडायता. आज जेजू क्रिस्ताक आमी आमचो भावार्थ जावन आमी स्विकार करया. जेजू क्रिस्ताक आमचो देव तो मोग जावन आसा आनी तो मोग मात्र म्हाका सताक व्हरून पावयता म्हणून ताचे थंय भावार्थ दवरया. आमच्या मासव्यार ताका काण घेवया आनी त्या संपूर्ण सताक सस्तीक जिविताक आमी पावया. आमेन.